विजय आनी हांव पयलीं पासून आमदार जावचे पयलींच्यान आनी एकामेका विशीं आदर आसा आनी हो आदर प्रेमान मुखार व्हरपाचो आसा आनी तें आमी करता. विजयान जें कितें सांगलां तें बरोबर आसा. हांव सिनियर मोस्ट आसा हें सगळ्यांक खबर आसा. आय नो ईच एंड एवरी बिजनस रुल्स एक्ट्स रेजोल्युशन येवपाक आनी हे सगळे विजयाकूय खबर आसा, तांच्या पक्षाच्या लोकांकूय खबर आसा आनी भारतीय जनता पक्षाच्याय लोकांक खबर आसा. सो तुमी दोगे एकठांय जावन आतां गव्हर्मेंट आसा पळय तेतून फुडें व्हरपाक जाय म्हणल्यार बरें गव्हर्मेंट आमचे अंडर द लिडरशीप ऑफ मनोहर पर्रीकर बरें चल्लां. काही जे ऑफिसर्स आसा ज्या ऑफिसरांक काम करपाची संवय ना ते आडकाठी करता. हेका लागून मोस्ट ऑफ द वर्क्स ओ प्रोजेक्ट्स डिले जाता. प्रोजेक्ट्स डिले जायना, फायली ज्यो मुखार फास्ट वचपाक जाय त्यो वचना. प्रोजेक्ट एकदम पास जालो प्रोजेक्ट डिले जायना. जो नवो प्रोजेक्ट येता नवे आमी कितें तरी करपाक तो हेवटेन तेवटेन फायली केल्या बरोबर डिले जाता. Is it also because of CM's health condition? CM has not been able to come fully in the office. सांगलां हांव परत रिपीट करता ऑन दीस कोणाच्याच हेल्थ इश्यूचेर म्हाका प्रश्न विचारनाका. नंबर 2 आमी काम करता अंडर द लिडरशीप ऑफ मनोहर पर्रीकर एंड वी वील वर्क टुगेदर. So how? मी एंड विजय जो आसा वी वील वर्क टुगेदर. So when bureaucracy is not working properly, तुमी कशें टॅकल करतले सर? बिकॉज काम फुडें वचपाक जाय. मनशाक ऑफिस रुल्स बिजनेस रुल्स खबर आसा ताका कोणूच आडकाठी हाडूंक शकना. आणि लास्ट काल सीएमान ऑलरेडी IPB मिटींग चेअर केली. ही वॉज प्रेझेंट दे. फाटल्या दिसांनी ऑपोजिशन हॅज बीन क्रिटिसायझींग विडियो फुटेज मागताले. वॉट इज युअर से ऑन दीस ऑपोजिशन? पयलीं म्हणजे ऑपोजिशन काँग्रेस जे आसा तांकां रुल्स एंड रेग्युलेशन खबर ना अशें दिसता. I am associated with governments right from 1980. When Pratap Singh Rao Tai was CM, then Pratap Singh Raoji Rani was CM, then Luis Prot Barbos was CM. आणि हे सगळे आपल्या ऑफिसांनी कॅबिनेट मिटींग घेताले. थंय कॅबिनेट हॉल आशिल्लो ओल्ड सेक्रेटरीएट आणि तेच आमची काँग्रेस आज उलयली. तांचेच लिडर आपल्या ऑफिसांत बसून कॅबिनेट मिटींग घेताले. हांगा तर मुख्यमंत्र्यान पयलींच डिक्लेअर केलां की आपल्या घरांतूच आपूण बसून काम करतलो. सो इट इज हीज ऑफिस ऑल्सो. सो ताज्या ऑफिसांत बसून कॅबिनेट मिटींग घेतली जाल्यार कितें वायट आसा? जर पयलींचे मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर घेवंक शकता तर तो कित्याक घेवंक शकना? हो प्रश्न. हे कोणाकूच खबर. जे कोण उलयता तांकां हें खबरूच ना. कारण ते तेन्ना ल्हान भुरगे, तांची चूक ना. ते तेन्ना इस्कॉला वचणारे भुरगे 84, 85 आनी सगळ्यो मिटिंगो कॅबिनेट चडश्यो ऑफिसान जाताल्यो. सो काँग्रेसान जे उलयता पळय ते आयज भुरग्यांक तांकां कांय खबर ना. तांकां हे गोश्टी खबर ना. ते जे कितें उलयल्या पळय कॅबिनेट मिटींग आमी मनोहर पर्रीकराच्या घरांत मनोहर पर्रीकरान डिक्लेअर केलां की तें आपलें घर जरी आसलें तें ऑफिस. IPB मिटींग थंय जाली ऑफिसांत, बाकीच्यो फायली थंय वतात आनी हे सगळे तो थंय बसून करता. देन कॅबिनेट थंय घेतले.